नमस्कार. शेअर मार्केटांतल्यो दिसपट्ट्यो घडामोडी सांगपी दलाल स्ट्रीट कार्यावळीत प्रमोद कांदोळकराचो येवकार. पळोवया आजची मार्केट अपडेट. सोमारचे ट्रेडिंग सेशन फ्लॅट ओपन जाले. बँक निफ्टी कांय प्रमाणान नेगेटिव्ह. I T सेक्टरान बरी सुरवात केली मात मार्केट नेगेटिव्ह क्लोज जाले. निफ्टी इंडेक्स 19,731 उक्तो जालो. 19,756 मेरेन इंडेक्स चडलो आनी 19,670 मेरेन पडलो. निमाणे 19,694 बंद जालो. निफ्टी इंडेक्स 37 पॉयंट नेगेटिव्ह क्लोज जालो. सेन्सेक्स 65,787 उक्तो जाल्लो. 3:30 मार्केटाचो वेळ सोंपा मेरेन इंडेक्स सुमार 139 पॉयंट नेगेटिव्ह 65,655 लेवलाचेर सेन्सेक्स क्लोज जालो. निफ्टी 50च्या आयच्या टॉप गेनर्सात Divi's lab, Bharti Airtel, Wipro, HCL tech आनी कोल इंडिया हे कंपनीचे शेअर टॉप गेनर्सात पॉझिटिव्ह क्लोज जाले. जाल्यार निफ्टी 50च्या आयच्या टॉप लुजर्सात Adani enterprises limited, Bajaj finance, Mahindra and Mahindra, SBI life आनी अल्ट्राटेक सिमेंट हे कंपनीचे शेअर टॉप लुजर्साच्या वळेरेंत पावले. आयच्या सेशनाचो फोकस पॉयंट थारलो ITI limited कंपनीचो शेअर. 266 रुपयांचेर उक्तो जाल्लो शेअर 286 मेरेन पावलो. सुमार 8% चडलो. कंपनीक सरकाराच्या PIL स्किमीचो लाव मेळपाची खबर आयिल्ल्यान शेअर प्रायस चडलो. हे कंपनी वांगडाच हेर IT hardware कंपनीच्या शेअरांतूय बऱ्यापैकी तेजी दिसली. ऑटो सेक्टरांतल्यान पावरफूल परफॉर्मन्स दाखयलो तालब्रोस ऑटोमोटिव्ह कंपनीच्या शेअरान. हे कंपनीक 580 कोटी रुपयांचे मल्टिपल ऑर्डर्स मेळ्ळे आनी शेअर 20% चडून नव्या रेकॉर्ड हायचेर पावलो. शेअर 250 रुपयांचेर उक्तो जाल्लो. पॉझिटिव्ह खबरेच्या नेटार 281 रुपया मेरेन चडलो. लार्सन अँड टुब्रोचेर कतर टॅक्स ऑथॉरिटी कडच्यान कंपनीक 238 कोटी रुपयांची टॅक्स पेनल्टीची नोटीस. ह्या टॅक्स डिमांडाक कंपनी चॅलेंज करूं शकता मात सद्याक शेअर अंडर प्रेशर. आजच्या सेशनात शेअर नेगेटिव्ह ट्रेड जालो. इलेक्ट्रीक बसींची कंपनी ओलेक्ट्रा ग्रीनटॅक लिमिटेड आयज ग्रीन ट्रेड जाली. बरेच दीस कन्सॉलिडेट जाल्ल्या शेअरान सुमार 9%ची मोठी जंप मारली. 2023 वर्सा शेअर सुमार 150% वाडला. आजचे अपडेट सोंपोवच्या पयलीं पळोवया वेदांता लिमिटेड विशीं खबर. कंपनीक क्रिसिल रेटिंग एजन्सीन लॉंग टर्मा खातीर वेदांताची रेटिंग AA+ वेल्यान AA- केल्या. कंपनीचेर कर्जाचे वजे आसा ते वेगळेच. मेटल सेक्टरात कांय प्रमाणान तेजी दिसली मात वेदांता नेगेटिव्ह. इतल्यार आजची मार्केट अपडेट सोंपता. मेळया फुडल्या ट्रेडिंग सेशनाच्या नव्या घडामोडी सयत. तो मेरेन पळयत रावात प्रुडंट.